1 एप्रिला सावन 9,999 रुपया वयल्या ट्रान्झॅक्शना खातीर ई स्टॅम्पिंग सक्तीचे म्हण सरकारान जाहीर केल्लें. पयल्याच दिसा ई स्टॅम्पिंगाच्या वेबसायटीचो सर्व्हर डावन. ई स्टॅम्पिंग करपाक आयिल्ल्या लोकांची बरीच धानल जाली. सर्व्हर डावन आशिल्ल्यान ई स्टॅम्पिंग जावंक ना आनी म्हण लोकांची कामां आडकून उरलीं. जायतो लोक आयला आनी ते काम जायनासतना ते घरा गेले. अशेंय थोडे आसा तेचे फाल्यां फ्लायट तिकीट आसा, फाल्यां भायर वचपाची आसा आनी तो येवन थंय बशिल्लो आनी तो सांगतालो आमकां आपलें काम जावंक ना आनी आतां हांव नको, एक तर आपणाक तिकीट कॅन्सल करची पडटली. अशी जायती जाण आसा. एक तो सकाळ जाणटेलो मनीस आयिल्लो, तो सकाळच्यान येवन बसलेलो, तो आतां विदावट तेचें काम जायनासतना तोय रिटर्न पावलो. It has been 4 days now that NGDRS is not working. Well, NGDRS is the website wherein we have to upload our sale deeds and gift deeds for approvals. And for last 4 days, the website is down. I don't know whether it is down for maintenance for any other reason. But it has caused a lot of inconvenience and grievances to not only the lawyer fraternity, but also to public at large. शेनवाराक जर आमचे सब रेस्टॉरंट कांयच जालें ना. शेनवार, आयतार, सोमार 3 दीस जाले. 3 दीस तांकां बरें मेळटालें. तांकां तें कितें मेंटेनन्स करपाक जाय सॉफ्टवेरा भितर कितें ग्लिच आसा कितें आसा तो तेणी सॉल्व करपाक जाय आशिल्लो. ह्या लोकांक इनकन्विनियन्स करपाक मेळना. कित्याक लागून आज जर तत्काळ जर तुमी हें करतात, रजिस्ट्रेशन घेतात, जाल्यार ते 2,000 घेतात. 2 लाख रुपये घेतात. 2,000 न्ही, 2 लाख रुपये तत्काळ आनी 50,000चे तत्काळ आसा. सो हें कॉमन मनशाक परवडना. गव्हर्मेंट हॅज फेल्ड बिकॉज देर वॉज नो इंटिमेशन, देर वॉज नो सर्क्युलर एज सच. गव्हर्मेंटान कांयच सर्क्युलर दिवना आमचे खातीर तरी. कितें म्हणून हो सॉफ्टवेअर आसा पळय तो मायग्रेट करपाचो नाल्यार मेंटेनन्स करपाचो आसा म्हणून कांयच आमकां पूर्वानुभव कांयच दिवना, आमकां इंटिमेशन दिवना. हांव सगूण गावडे, प्रुडंट मिडिया खातीर मडगांवच्यान.